ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಈ ಸರ್ತಿ ದಸರಾಗೆ ಪಿಲಿಪಾಡ್ರಲ್ಲ ಆತ ಬತ್ತಿನ ನಾಯ್ಕೋಸ್ಕರಗೆ ಮೊಗಳ ಬಾಪ आज या हॉटेलाक बरे गिरायकी येऊंदी. नमस्कार लबाम. तू केदा लायलोय साहेब? तुझ्या आंबाडे बऱ्याच म्हणताना दिसाईल. तुझी थकली सारखी आहे गोपुल्लो. अरे पहिले ओस आणि तुझ्या गोचे बोळे ऐकाले जो की तू वो का आले घरा बसले बरे उलयते असा. चप्पीला पेट्या सैताना जॅस्मिन तू किती अंग सांगत नाही माका आणि अंगा सांग कोणे सांगले तुका माका आणि तुका हांव गो तुका तू गो माका सासनाक एकामेका ಒಂದು ಎಕ್ಕನ ಊರು ಸರ್ವ ಧರ್ಮ ಒಟ್ಟಾದ ಬದುಕು ನಾವು. तू यांची उठ सर्वाला आहे की अहो येऊ ना सा मिळतंय ना. मुझे उडास येणार नाही तुका कोणा खातीर आयली हांव तुझ्या खातीर न्ही. ಈದಾಲ ಪೋಡಿಡ್ಚಿ ಬ್ರೋ ನಿಕ್ಕೆ ಅಂಗುಲಿಲ್ಲ ಸ್ಟೀವನ್ तू अशें म्हणून हांवें चिंतूरातले तांचे ಒಟ್ಟು सर्वन तू पाड काम करते तसै ಏನೋ ಬೋಳಿ ಮಗನೇ ಪ್ರೂಫ್ ಬೇಕಾ ನಿನ್ಗೆ? ಪೊರ್ಬುಲೆ ಧರ್ಮದ ವಿಷಯಕ್ಕೆ ಬರೊಚ್ಚಿ ಈ ಏರಿಯಾ ನಡುಕ್ ಬರ್ತದೆ ದಾದ ಪಂಡೆ ಆಂಡ ಕುಡೋರ ಇಂಕಲ ಊರದ ವಿಷಯ ಬತ್ತಂಡ ನಮ್ಮ ಏರೆನ್ಲ ಗೆನ್ ಪೂಜಾ ಈರ್ನ ಪಾತರೆಲ್ಲ ಕೇಳಿದ तू खाल रे क्रिस्तांव जाऊन माग असो वेस घालून बैसरलाय. పిలి ఏరే జపడావాడు పిలి ఏరే పాడాడు నలిపొడు తాసదాన పెట్టిగెత్తంబే. ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. పిలి ఏరే జపడావాడు పిలి ఏరే పాడాడు నలిపొడు తాసదాన పెట్టిగెత్తంబే. वीक्षकांनो आमच्या न्यूज कर्नाटकाच्या स्टुडियोंत आज आमचे सैरे जावन आयल्यात अरविंद लोबो आनी नॉर्बर्ट डिसोजा. वाघांचो खेळ मेच्या 1 तारखेर भारत मॉलांत 4 वरार आनी 7.5 वरार 2 शो आसात ह्या फिल्माचे आनी मुखार ते दिसान दीस शो आसतले. तुमकां न्यूज कर्नाटकांत हांव स्वागत. या ह्यो वाघांचो खेळ 2-3 भाशेन आसा म्हणून आमी आयकलां. ಒಂದು ನಿಕ್ಲೆಗೆ ಎಂಚ ರಡ್ಡು ಮೂಜಿ ಭಾಷೆಡ್ ಮಲ್ಪಗಂದು ಎಂಚ ನಾರ್ಬರ್ಟ್ ನಿಕ್ಲೆಗೆ ನಿಕ್ಲ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬರ್ತನು. ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ನ್ಯೂಸ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಇಂಗ್ಲೆಲ್ಲ ಎಪ್ಪಡದು ಇಂಗ್ಲ ಇಂಟ್ರಿಗೆ ತೊಂದಿಲ್ಲ ನಾನು ಆ ಭಾಷೆ ಪಾತ್ರ ಗೊತ್ತಾಗ ಇದೇ ಬಣ್ಣ ಇಂಗ್ಲತೆ 2 ಜನ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಹಾಕ್ಲೆ ತುಳು ಬರ್ಪುಂಡು ಕೊಂಕಣಿ ಬರ್ಪುಂಡು ಬ್ಯಾರಿ ಭಾಷೆಲ್ಲ ಬರ್ಪುಂಡು ಊರ ಬರ್ಪುಂಡು ಐಟ ಒಯ್ಟ್ ಬಂಗ್ಲು ಮಾತಾಡೋಡು ಕೊಂಕಣಿಡ ತುಳುಟ ಈರು ಕೊಂಕಣಿಡ್ ಪಾತಿರ್ಲೆ ನಡುಟ್ಟು ತುಳುಟು ಪಾತಿರ್ಲೆ ಕನ್ನಡ ಪಾತಿರ್ ನಿಕ್ಲು ಪಿಕ್ಚರ್ ಎಂಚ ಪಾತಿರ್ದಾರು ಅಂಚನೆ ಪಾತಿರ್ಲೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ಇದು 4 ಭಾಷೆಲ್ಲ ಇಂಕ ಬರ್ಪುಂಡು ಇರು ಆ ಭಾಷೆ ಪಾತಿರ್ಲೆ ಯಾನ್ ಇರಗೆ ಪಾತಿರು ಪಾತಿರಕ್ಕೆ ಫಸ್ಟ್ ನಾವು ಕೊಂಗನಿ ಉಲೈತಾ ಕಿತ ಯಾರು वाघांचो खेळ टायटल रिजिस्टर जाला वाघांचो खेळ म्हळ्यार कोंकणी भाशेंत फिल्म आसा कोंकणी कम तुळू. हें तुळू आनी कोंकणी करूंक रिजन म्हळ्यार आतां 90% आमची तुळू लँग्वेज खाली हिंदुवांची लँग्वेज न्ही ती कित्याक म्हळ्यार ती हांगा कोडयाळची युनिवर्सिटीक म्हळ्यार कोडयाळची आमच्या सगळ्या धर्माक एक भास ती आमकां एक कित्याक म्हळ्यार आतां कम्युनिकेशन करीत जाल्यार आमी हिंदुवांच्यांक कोंकणी उलयल्यार अर्थ जायना सो ब्यारी भाशे उलयल्यार अर्थ जायना सो तांणी कम्युनिकेशनाचें तोळूत तो ताळयलो केला ओके तशें जावन तें इजी जाता जाल्यार सो एक तें रिजन आहलें आनी तें आमी नॅचरल धरूंक पयसारल्या आनी तो म्हजो कोंकणी पिक्चरांत आयिल्लें म्हळ्यार कोंकणीचे स्टोरी जाल्ल्यान थंय तुळू भाशेची खंय मनी येना लँग्वेज ते येनातले सो त्या देखून आमी हांगा येवचें
ते कुटुंबा भितर स्टोरी येदळतली आमकां हें अच्छा म्हळ्यार गांवाचें जाल्ल्यान गांवांत हिंदू मुस्लीम पुरा कॅरेक्टर आसल्या जाल्ल्यान सो आमकां ती लँग्वेज मल्टी लँग्वेज आनी एक स्टेशनाची कन्नडाच्या स्टेशनांत पोलीस कन्नड उलयता तितल्यांत आनी एक मापल्यांचें कॅरेक्टर आसा तें मापल्याचें कॅरेक्टर केलां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका दिसता हें एका गांवची काणी सक्कड सांगाता म्हणून आसल्यान सक्कड भासो वापरल्यात. तुजी अभिप्राय? तेंत आतां थोड्यान मस्त विचारलां आतां कोंकणी मुवी तांकां तुळू काले वापरतात तशें अशें म्हणून. सो आतां आमी म्हणटा आमची कोंकणी आमची मायभास म्हणून. वय कोंकणी आमची मायभास पूण तुळू आमची मायगांव भास म्हणटा आमी. सो घरा आमी मायभास उलयता पूण भायल्यान आमी काल म्हणटात भायर उलयतना तुळूच उलयचें पडटा आनी बिहारी भाशेन सदरची भास. सो एक कॉन्सेप्ट आमी काल आतां लोकल लँग्वेज काल काडटना सो पुराय मिक्स जावन तेजें पडटा. आतां आमी ह्या स्टुडंट आमी कोंकणी उलयता भायर गेल्ल्यान आमी तुळू उलयता आमची संवय जाल्या उलोवन आमी डेली तें उलोवचें. सो आतां पुरो लँग्वेज घाले म्हणटना बसून पळयल्या मनशाक तें कनेक्ट जाता तें आमचो तूं मनीस सो त्या खातीर आमी तिनी भास मिक्स करून लोकल फ्लेवर हाडी आमच्या खातीर एक तयार केला. आतां म्हळ्यार हिंदी पिक्चरां नॉर्मली बॉम्बे काडटात पूण मोदे मराठी येता न्ही गे कित्याक म्हळ्यार थंय मराठी उलयतात आनी दुसरी भास येता थोडे पटी इवन तामीळ या तुळू उलयल्लें आसा देखून म्हज्या लेखान विक्षकान हातूंत कांय सुखच ना कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी पयलें कन्नडिगास मागीर आमी तुळुवास मागीर आमी कोंकणस वय बिहारी भास आमची आनी एक भावांची भास आनी एक रिजन आसा. वय आतां तुमी पळोवंक पुरो इगर्जीन इश्ट नाटक जातले बांदपाक जावन दी इस्कालाच्या बांदपाक जावन दी देवदास कापिकाड आसो विजय कुमार कोडया बायल असो नाटक जातले तुळू आर्टिस्टाक वयर हाडिल्ल्यान आमच्या क्रिस्तांव समाज तेचे आनी तांकां इतलें प्राऊड आसा की ते हर एक देवदास कापिकाड जावन दी अरुण मुळार जावन इतले बरे कोंकणी उलयतात की कित्याक म्हळ्यार ते खाली कोंकणी म्हळ्यार भास आयकून न्ही ते इगर्जीन प्ले करून कोंकणी लोकां मदें वचून आनी भायल्या गांवांत तुळू पिक्चराक इतलो सपोर्ट करता क्रिस्तांव लोक. सो कालें जालां म्हळ्यार क्रिस्तांव लोक म्हळ्यार ते तुळूंत वय आतां आसा आतां तांचें ग्रो जाला ऑलमोस्ट इंडस्ट्री बट कोंकणी इंडस्ट्री ग्रो जावना. सो आमी आतां डे बाय डे चेंज जाताना आमी नवे सांवाडीचे तांकां कॉम्पीट करीत जाल्यार आमी आतां वचचे आमी चेंजीस जायचेच पडटा तशें त्या देखून आमी ही भास वापरल्या. बरें तुमचें काम. हातूंत नीज कथा आसा गी हातूंत नीज कथेच्या संगात कांय काल्पनीक तुमी केलां गे या फुल्ली हें काल्पनीक फिल्म? बरयतना म्हणजे काल्पनीक जावन तूं बरयल्लें म्हाका एक मुवी काडची जी आमची एक आशा आसली स्वप्न आसलें आनी एक सांगत जाल्यार स्टोरी खंय तो एक जस्ट एक सांगून सोडटा. 1.5 वर्सां पयलें आमी सांजे टायमार इल्लें थोडे फावटी बसचें काम आसता आमचें हांव नॉर्बर्ट आनी आमचो डेना जेसन सो बसून जावन मागीर पाटी येताना आमचो डॉलिन कॉलेज मेळ्ळो. सो उलोवन आसतना आमी पयलेंचे विशय भितर उलोवची चड. सो खंयचें एक सॉंग एक आयकयलें एक 7 वर्सां पयलेंचें तें एक्चुली वागान सकयल म्हणचें सॉंग तें थंय तो म्हाका ही स्टोरी बरोवंक एक स्टार्ट जालें म्हणून येत. सो थंय तें टायटल काडून गेल्लें आतां तेंत आसा. सो आनी बरोवंक स्टार्ट करता फस्ट नांव बरयलें तें डॉल्ला म्हणून डॉल्लामाचें नांव तो स्टार्ट केली काणी आज डॉल्ला म्हाका ते एक्ट करून हांगा बसयलां. सो काल्पनीक जावन बरयले विशीं मागीर ती आतां रिसेंटचे एक इन्सिडेंट पळोवन जाल्यार एक खंय एक नीज गडिताक लागला खबर मेळ्ळ्या ती काल म्हाका नॉर्बर्टान सांगली खबर. सो ते डिटेल्स नॉर्बर्ट दितलो कालें कितें म्हणून न्ही ते एक को इन्सिडेंट म्हणटात. आमी एक शूट केल्लें तें शूट करतना तांकां खाणी गोत्तूनातली आनी थंय इल्लेशें घुसपट गोंदळ आसलें थंय 2 पंगड जाल्ले थंय धर्माच्या विशयान न्ही पंगड जाल्ले आनी ते पंगडांत थंय काल जालां एक पंगड आमकां सपोर्ट करनासले आनी एक पंगड सपोर्ट करतले बट मुखार करनासले फाटल्यान करतले या थोड्या टीम तांच्या घरा वचून जेवतले तशें पुरो आसलें थंय. आमकां शुटींग करता मस्त प्रॉब्लम जाल्ले राती पुरो शूट करूंक थोडे दितले थोडे दिनातले तशें पुरो आसलें. मागीर हें पिक्चर रिलीज जालें आमी कोणाच्या घरा शूट जालें तांकां एक आपोवन एक मोमेंटो दिवचें एक हें केलें आमी आनी तांकां प्रिमियर शो दवरले तांकां. सो तांणी पळोवन एकलो रडलो म्हजे कडेन सांगून रडलो म्हणटा हांव चिंतलें कशें सब्जेक्ट ताका कनेक्ट जालें की ह्या डॉल्ला मातशें एक्टींग लागलें जालें की ह्या खाली लास्ट इमोशन आसा ना तें कांय कनेक्ट जालें आसतलें म्हणून हांव इल्लेशें निग्लेक्ट केलें. मागीर ताणें म्हजें नंबर काडून गेलें कोणा कडेन काणून घडी घडी कॉल करनासो आनी त्या दीस म्हाका मेगा प्रिमियर आसलें सो कॉल रिसीव करूंक टायम नासलो म्हाका अरेंजमेंट्स जाले हांव मस्त एवॉयड करनासलो कॉलां.
मागीर ताणें मॅसेज घाली म्हाका प्लीज रिसीव माय कॉल म्हणून केलें करताना 1 घंटो उलयलो म्हणजे तो म्हणालो ही स्टोरी आमच्या गांवच्यांनी कोणी मी तुमकां सांगून केला जाल्यार जायचे ना जाल्यार चान्स ना तशें अशें म्हणालें ताका हांवें सांगलें ना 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 ही आमी अशेंत आमी एक ग्लास बियर घालून बसतना आयिल्ली स्टोरी आनी एक वागाचो खेळ म्हणून जाल्लें तें स्टोरी अशें न्ही तें ना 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 यंगाची स्टोरी बट इल्लें तुमी काल्पनीक काडून गेला ताच्या उपरांत तें काल म्हळ्यार एक आमच्यान सेकंड हिरो ते पळयलें इन्सिडंट जाता ते इन्सिडंट सेम आसा ते यंगा चेडो हें जाता ते चेडूं हें जाता तशें सांगूंक सांगलें मागीर हें जावंक कारण एक राजकीय कारण आनी राजकीय कारण ते सिल्ली विशय ते म्हळ्यार हांवें सांगलें कोविडांत एक किट्ट दिवचे विशयांत एका घरा मेळना एका घरा मेळना त्या घरा सपोर्ट केला तांच्या मदें स्टार्ट जालें खंय आनी तें कशें आहलें म्हळ्यार ह्या घरांत जेवण तें येतलें तेंचे हांगा येतलें तें स्टॉप जालें 2 ग्रूप जावन डिवायड जाले कारण राजकीय म्हणून आनी ह्या पिक्चरान तुमी तो ती एरियेन केला आनी ते काट्टे कितें त्या पिक्चरांत आसा तुमी पळोवंक पळय डॉल्लां बसता ते एक डेड बॉडी मेळटा आनी बसता थंय पळय आसा ते काट्टे आसा न्हय ते काट्टे ते एकलो थंय मेला खंय तो मेल्ल्या ताच्या आकवड आसा ते काट्या बांदला खंय आनी तें मस्त कनेक्ट जालें आनी सांगलें ते काट्यान ते तुमी एक हें 2 पिक्चर 2 ते आमी बॅनर घालता आनी आमची तो रिक्षा ड्रायव्हर आमच्या सांगून आमी लोकांक आपूण हाडटा तशें मस्त सपोर्ट मेळटा सांगला आनी तिथं आमचा बसयला आनी बॅनर विचारल्यात आमी करता आसा आमी तशें ओके ओके जावन दी काल्पनीक बरयल्लें तें नीज गणिताक येवन पावलां म्हण सांगल्यार भारी एक बरी एक विशय कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी सांगाता समाजांत सांगाता जिवंक आसा आज आमच्या समाजांत इल्लेशें समाधान ना जालां त्या तुमी भोवशा ह्या वागांचो खेळ फिल्मांत भरती करतात आनी मुखार बरेंच जावन दी म्हणून पळय ते एक रिजन आसा म्हळ्यार काय होता आतां हांव क्रिस्तांव म्हजो धर्म म्हाका श्रेश्ठ तो आनी एकलो म्हणटा हिंदू म्हाका श्रेश्ठ म्हणून सांगलो ते एक्चुअली तशें म्हणना हर एक तांचे धर्म श्रेश्ठ आनी तांकां जिवंक रायट्स आसा आमकां आमचे जिवंक रायट्स आसा आमी केदाळे हर एक दुसऱ्या धर्माक हें करचें न्ही ते पयलें नासलें आतां रिसेंटली जावन ते एक आतां म्हळ्यार म्हणटात ते पॉयझन जावन आयलां तें आमी एडॅप्ट करना आसा आमी त्या देखून ते प्रॉब्लेम ताचे तातूंत इल्ले पयस आसा जें सांगलें रिजनाक आमी काडलां पिक्चर आतां तुमी हें फिल्म काडलां ह्या फिल्मा विशयांत सुमार 1.5 वर्स तुमकां हें फिल्म काडूंक लागलां लो बजेटीचें फिल्म न्ही हांवें आयकलां आतां ह्या फिल्मा फाटल्यान म्युजीक आसा आनी दुसरे पुरो प्रोडक्शनचे टॅक्निकल तें पुरो आसात कशें तुमी सांगात गेलें म्युजिकाचे पयलें सांगलें एक 2 वर्सां पयलीं बसून म्हळ्यार सॉंग एक पयलीं आयकता हें केलें सो तें सॉंग डॉलिन कॉलेजीन केल्लें सो ह्या मुवीक ताकाच तें करया जालें म्हळ्यार एक कशें ऑलरेडी सॉंग आसा सो म्हाका तें मस्त लायक जालें कारण कोंकणींत एक तासेचें यूज करचें सॉंग तें पयले पटी 6 वर्सां पयलीं आयिल्लें सो तें तितलें चड रीच जावंक वचोंक ओके सो आडयां आमी एका आडयां मुवी काडणेक करया आमचो न्हू डॉलिनाक चड म्युजिकाक गेलें मागीर आमची लिरिक्स सांगचे जाल्यार एक सॉंग रिलीज जाला मोग जाला म्हणून सो आमच्या प्रोड्युसर प्रवीण फर्नांडीसान लिरिक्स बरयले ताका आमच्या भितर आसात बरोवचें सो प्रवीण फर्नांडीसान बरयलें आनी तशेंच आतां नेक्स्ट एक टायटल सॉंग रिलीज जाता तो आमचो प्रेम कुमार लोबो म्हणून आसा सो तें तेंचें 7 वर्सां बरयलें आसलें सॉंग तें इल्लें मॉडिफाय करून आमी चेंजीस केलां सो तें आतां परत रिलीज जावचें आसा मागीर आनीक यंग टॅलंट रेनिशा लोबो म्हणून माडेन तेरचें सो ताणें एक लिरिक्स बरयलां सो तशें पुरो थोडी युवा टॅलंट तांकी घालां मागीर आमचो एडिटींग हांवें जावन केलां मागीर ह्या एडिटींगाक कलरींग प्रज्वल सुवर्णा मागीर येदोळ तुमी पोस्टरां पळयलां अनकोणना म्हळ्यार एक रॉ टायप कंटेंट येवन दिया कालें नवें सॉंग कालें दिसता तुमकां पोस्टरांत ताका आमचो पवन कुमार म्हणून आसा पवन आचार्य सो ताणें आमकां पोस्टर डिजायनाक मस्त हेल्प केलां खंयचे सांगल्यार तो आज सांगल्यार फाल्यां सकाळीं करून दिता सो ताणें मस्त हेल्प केलां मागीर DTS केलां आमच्या दीपक पिंटो RD स्टुडियो न्हू सो रोशन एंजलो तांचे स्टुडियो सो मागीर मागीर आमचो डेन्नो म्हळ्यार मेन हेल्प केलें ताणें संगीत आतां डोल्ला म्हाका एक स्टोरी बरें म्हणटाना म्हाका वळख आसा ना इतली पूण डेन्नो आमचो क्लोज आसलो ताचे पयलें सांगलें डोल्ला म्हाका जाल्यार कशें स्टोरी सांगली डोल्ला विचारून पळय ओके म्हळ्यार घाला म्हाका म्हजें कांय अडकळना मागीर ताणें डोल्ला आमच्या घरा वचून आपयलें मागीर डोल्ला माडे परत उलयलें हांव स्टोरी डोल्ला म्हणून सांगलें म्हज्यान जायत गी कशें कालें हांवें सांगलें तुमी एक ओके म्हणा मागीर उरलें आमी पळयता ओके सो मागीर ताणें धैर्य काडून आयलो केलें जालें इतलें काम मागीर आनीक आसा म्हळ्यार
डेन कारण नंतर बाहेर वचचें पडलें आतां जॉबाचेर जालें मागीर आमकां सपोर्ट केला रायन आनी पिस्वीत म्हणून ते कॅमेरामॅन आहले सेकंड कॅमेरामॅन थोडे शॉर्ट्स आमकां लेट आमी काडिल्ले सो थोडे सीन्स मागीर आमी सॉंग शूट आनी केल्ले पुरो आसात सो रायन आनी पिस्वीतान आमकां सपोर्ट केला तशें आतां तुमी तरणाट्यांनी सांगाता मेळून सगळ्यांनी एकामेका हात दिवन हें मुवी ह्या पर्यंत हाडलां बहुशा आतां तुमचे प्रिमियर शो आतां मेळ्ळे फीडबॅक खूब बऱ्या प्रकार हें फिल्म भारी बरें जालां वीक्षकांनो खंडीत जावन येया पिक्चराच्या विशयान आमकां कांय सांगूंक जायना तुमी पळोवन सांगिजे दुसऱ्यांक पूण फिल्म बरें आसा हें खंडीत जावन हांव आमकां मेळ्ळ्या न्यूजा प्रकार फीडबॅका प्रकार फिल्म भारी बरें आसा आनी हें एक सामाजीक आमच्या परिसरांत बरें आसल्या कडेन कशें एक राजकीय करून घुसपोड गोंदळ क्रिएट करतात आनी हें सालते रासचें तांणी हें पिंतुरान दाखयलां आनी हें भारी एक बरें तांणी एक म्हज्या हांवें सांगचे प्रकार बरें एक पिंतुरांत तांणी एक चित्रीकरण केलां आनी हाका तुमी येजे आनी सपोर्ट करीजे येया पळया आनी हेरांकी सांगा हें फिल्म मोशा हांवें आतां सांगचे प्रकार एक 100 दीस आतां सांगचे प्रकार 100 दीस चलोवन दी आनी गल्फांत भायर तुमी खंय इज्रायलांत आनी पुरा व्हरून वसा ह्या फिल्म आनी आमचे तावन न्यूज कर्नाटक तावन कितें पळय तुमकां सपोर्ट जाय हांगा आनी ह्या गल्फ कंट्रीजांत या दुसऱ्या खंयच्याय कंट्रीजांत आमचो सपोर्ट तुमचे कडेन खंडीत आसा तुमकां देव बरें करूं हें फिल्म बऱ्या तरेन चलोवन दी थँक्यू सो मच ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿದ್ದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಈ ಸರ್ತಿ ದಸರಾಗೆ ಪಿಲಿಪಾಡ್ರಲ್ಲ ಆತ ಬರ್ತೀನಿ ನಾಯ್ಕೋಸ್ಕರಗೆ मोगाळा बापा आज या हॉटेलाक बरे गिरायकी येऊन दी. नमस्कार लबाम तू केदा लायलोय साहेब तुझ्या आंबाडे बरें आसा म्हणटाना दिसताय तुझी तकली सारखी आहे गोपुल्लो अरे पहिले वस आणि तुझ्या गोचे बोळे ऐकाले जो की तू वो का आले घरा बसले बरे उलयते असा पिला पेट्या सैताना जॅस्मिन तूं कितें हांगा सांगूंकच नाय म्हाका आनी हांव हांगा सावन कोणें सांगलें तुका मोग जाला गो म्हाका आनी तुका हांव गो तुका तू गो म्हाका सासनाक एकामेका ಒಂದು ಎಕ್ಕನ ಊರು ಸರ್ವ ಧರ್ಮ ಒಟ್ಟಾದ ಬದುಕು ನಾವು तू यांची उठ सर्वाला आहे की हांव येवन आसा मेळटय न्ही म्हजो उडास येवना न्ही तुका कोणा खातीर आयली हांव तुज्या खातीर न्ही ಈ ದಾಲ ಪೋಡಿಡ್ಚಿ ಬ್ರೋ ನೀಕೇನ್ ಗುಲ್ಲಲ್ಲ ಸ್ಟೀವನ್ तू अशें म्हणून हांवें चिंतून रातलें तांचे ಒಟ್ಟು सर्वन तूं पाड कामां करते तसै ಏನೋ ಬೋಳಿ ಮಗನೇ ಪ್ರೂಫ್ ಬೇಕಾ ನಿನ್ಗೆ ಪೊರ್ಬುಲೆ ಧರ್ಮದ ವಿಷಯಕ್ಕೆ ಬರೊಚ್ಚಿ ಈ ಏರಿಯಾ ನಡುಕ್ ಬರ್ತದೆ ದಾದ ಪಂಡೆ ಆಂಡ ಕುಡೋರ ಇಂಕಲ ಊರದ ವಿಷಯ ಬತ್ತಂಡ ನಮ್ಮ ಏರೆನ್ಲ ಗೆನ್ಪುಜ ಈರ್ನ ಪಾತೆರೆಲ್ಲ ಕೇಳಿಜ तू खाल रे क्रिस्तांव जाऊन माग असो वेस घालून बैसरलाय పిలి ఏరే జపడావాడు పిలి ఏరే పాడాడు నలిపొడు తాసదాన పెట్టిగెత్తంబే